गुड इवनिंग गोंयकारांनी। हांव मोगेंबो। तुमकां खबर आसतली GMRची मोपा एअरपोर्टाची कसली दादागिरी चलता आमच्या टॅक्सीकारांक लागून, टॅक्सीकारां कडेन। तेंच्यांनी आतां 3 वर्सां जाल्यार एअरपोर्ट चालू जाल्ल्या थंयसर आपली मनमानी चालू दवरल्या। आमचे टॅक्सीकार कोण पिकअपाक वतात तेंचे कडल्यान जाय थंय मनमानी करून फीस कलेक्ट करता। पार्किंगाचे तेंच्यांनी 70 रुपयाचे 210 केले। इवन ते ड्रॉपाक सुद्दां वतात नाल्यार 2 मिनटाच्या वयर जाले नाल्यार 210 रुपया आनी 5 मिनटां वयर जाले नाल्यार 400 रुपया चार्ज करता। सो ही GMRची मनमानी जी चालूच आहा आनी वाडत आहा। हेज्या अगेन्स्ट प्रत्येक फावटी आमी वॉयस रेज केलो, प्रत्येक फावटी आमी मेमोरंडम दिलो तेंकां, तेंच्या दोळ्याक हाडून दाखोवन दिलें की बाबा दोळ्या फुडल्यान तुमी करता सारकें न्हू म्हणून। सो आतां हीच गोश्ट आतां कशें जालें, आमचे भुरगे वतात 2 मिनटां वयर नाल्यार तेंकां 200 रुपया 210 रुपया चार्ज करपाक चालू केले। इवन पिकअपाक वतात जाल्यार पिकअपाकूय 210 रुपया चार्ज करपाक चालू केले। सो मागीर आमी प्रॉपर एक मेमोरंडम दिलो हांकां, प्रॉपर ड्राफ्ट केलो, मेमोरंडम दिलो एक चीफ मिनिस्टराक आनी मोपा एअरपोर्ट ऑथॉरिटीक आनी GMR म्हणजे प्रॉपर कन्सर्न ऑथॉरिटी जितक्यो आहा, डेप्युटी कलेक्टर जितक्यो आहा कन्सर्न ऑथॉरिटी तितक्यांक आमी एक मेमोरंडम दिलो 26 तारखेर आनी सांगलें की बाबा ही ज्यो पळय फीज आहा त्यो मातश्यो कमी करात म्हणून, कित्याक आमकां परवडना। आमचे भुरगे 1400 रुपया ड्रॉपाक वयतले आनी तेतले जर तुमकां 200-250 रुपया दिवचे पडले बट प्रॉफीट मार्जीन उरलो कितें? सो बट टॅक्सीच्या एअरपोर्ट ड्रॉपाक आमकां 300 रुपया प्रॉफीट आहा नाल्यार तो सगळो तुमकां दिवचो पडलो। आनी फाल्यां जर गॅस्टा कडल्यान आमी चार्ज करपाक लागले नाल्यार तुमी म्हणटले मागीर आमकां परत माफी आहा। सो तेका लागून ही गोश्ट तेंचे नदरेक हाडून गेली आनी आमी चिंतलें की आमचे भुरगे बिजी आसतले। सो ही गोश्ट जावन 10-15 दीस जाले तेंच्यांनी कांयच एक्शन घेवंक ना म्हणून आयज आमी सकाळीं मॅसेज व्हायरल करपाक चालू केलें की फाल्यां आमी खंय तरी कोलवाळे मेवळ्यान तेच्या फुडें एक प्रोटेस्ट घेवन मोपा एअरपोर्टान या म्हणून। ही गोश्ट घडना फुडें एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडियान एक प्रिडेटेड नोटीस म्हणजे 1 तारखेची नोटिसान एक नोटीस काडली GMRाक की तुमची मनमानी बंद करपाची म्हणून। आतां हे सरकारान कितें चलयना तें कांय कळना। सरकार हे गोंयकारांचे धंदे सारकेच सोंपोवंक सोदता आनी एग्रिगेटर आनी कॅब एग्रिगेटर आनी कॉर्पोरेट लॉबी कडेन व्हरोंक दिवंक सोदता काय GMRाक तेंच्यांनी आयज हुकूमशाही करून दवरला काय GMRाक एक सरकारूच कहो पॅरलल गव्हर्मेंट कहो चलयता हें कांय कळना। सो तेका लागून आमी आवाज उठोवपाक फाल्यां सकाळीं 7 तारखेर जानेवारीच्या बुधवार दीस 10 सुमार कोलवाळे जो हावजींग बोर्ड आहा, हावजींग कॉलनी आहा, पेट्रोल पंपा ऑपोजीट थंय मेळटले सगळे टॅक्सीकारांक अपील आहा, टुरिजम स्टेक होल्डरांक, टॅक्सीकारांक, रेंट कारवाल्यांक, रेंट बायकवाल्यांक अपील आहा, तुमी सगळ्यांनी थंय आपआपले व्हेकल घेवन जमा जावपाचें आनी थंयसरल्यान मागीर आमी फुडें प्लॅनिंग करतले आनी थंयसरल्यान आमी मार्च टुवर्ड्स मोपा एअरपोर्टार आमी आमच्यो गाडयो घेवन वयतले। कित्याक ह्यो सरकाराची आनी मोपा एअरपोर्टाची ऑथॉरिटीची एक मनमानी चल्लेली आहा। ते आमकां खंय तरी एअरपोर्टार येवपाक बंदी घालूंक सोदता, तेका लागून ते खंयच्या खंय चार्जीस चालू आहा तेंच्यो 200 रुपया 2 मिनटांक, 220 रुपया, जावं 4 मिनटां जाली काय 500 रुपया, वॉटेवर तेंकां जाय थंय मनमानी चालू आहा। आमची टॅक्सी भितर ड्रॉपाक सुद्दां वतात नाल्यार हीच गजाली आहा, पिकअपाकूय हीच गजाली आहा। सो जे पर्यंत आमच्यो मागण्यो पूर्ण जावच्यो ना आमी तेंचे कडेन सरळ मागला की 10 मिनटांक पिकअप आमकां फ्री ऑफ कॉस्ट दिवपाचें आनी तेजे वयर चार्ज करपाचो म्हणून। आनी ड्रॉप जे आहा ते खंयचेच एअरपोर्ट आख्ख्या संवसारान ड्रॉपाक गाडी गेले काय खंय चार्ज करिनात। सो आमकां फ्री ऑफ कॉस्ट ड्रॉप करपाक दिवपाचें म्हणून, कित्याक आमी जर ड्रॉप करून येयले आनी तुमकां पयशे दिले जाल्यार आमच्या हातीन कांय उरचें ना। सो रिक्वेस्ट सगळ्यांक अपील सगळ्या गोंयकारांक, आयज जर गोंयकार सक्षम उरोवंक जाय, गोंयकाराचे धंदे सक्षम उरोवंक जाय, गोंयकाराच्या हातीन हे धंदे उरोवंक जाय नाल्यार फाल्यां तुमी सकाळीं 10 सुमार सगळ्यांक रिक्वेस्ट आनी सगळ्यांक अपील आहा, कोलवाळे हायवेचेर हावजींग बोर्ड आहा, हावजींग कॉलनी आहा, थंयसर येवपाचें 10 सुमार आनी थंयसरल्यान प्रॉपर प्लॅनिंग करया आनी फुडें आमी मोपा एअरपोर्टार गाडयो आपआपल्यो घेवन या आनी सरकाराक एक जाप विचारया, सरकारा कडेन आनी GMRाक एक जाप विचारया आनी GMRाची दादागिरी मनमानी बंद करया। सो रिक्वेस्ट आनी तुमकां म्हाका खबर आहा तुमी सगळ्यांनी येतले आपआपलो धंदो वाचोवपाक, गोंयकाराचो धंदो वाचोवपाक। थँक्यू। तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर।